मार्शल बस स्थानकाचे अनावरण ज्या ज्येष्ठ नागरिकांनी केला तांचे राजकीय दृष्टिकोनांतल्यान आपूण अभिनंदन करता। मात उक्तावण केल्ले ज्येष्ठ नागरिकांमदी मोगोचेच कार्यकर्ते आशिल्ले असो आरोप कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी केला। प्रियोळात जाल्ले एका कार्यावळी उपरांत ते पत्रकारांकडेन उलयताले। RDX गोवा खातीर मंगेशीच्यान महेंद्र गांवकार। राजकीय दृष्टिकोनातल्यान हांव तेंचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, खास करून ज्येष्ठ नागरिकांचे आणि जे कोण आशिल्ले त्यांचे राजकीय दृष्टिकोनातल्यान। खरें म्हणल्यार हे बस स्टँड जो आसा तो डायरेक्टरेट ऑफ टुरिझम ह्याच्या अखत्यारित्या भितर येता। ज्या वेळाचेर ह्या बस स्टँडाचे फाउंडेशन 2014 घातलें त्या वेळाचेर कसलेच तरेचे सोपस्कर न करता हे सगळे फाउंडेशन घातिल्लें आशिल्लें। बस स्टँड उबो जालो, नो डाउट राहुल बाब देशपांडे आर्किटेक्ट जो आसा त्यांनी सुंदर अशें ह्या बस स्टँडाचे डिझायन केल्लें आसा। आय एप्रिशिएट ऑल्सो। पण तरी आसतना ज्यो सोपस्कर जे करपाक आशिल्ले, खास करून थंय गोवा बागायतदाराचो जो जागो जो आसा 75 स्क्वेअर मीटर, ते 75 स्क्वेअर मीटर त्यांचं ऑब्जेक्शन आशिल्लें। त्यांचे बरोबर बसता, त्यांच्या बरोबर फ्रिक्वेंट मिटींग घेता आणि त्या संदर्भात सगळे मिटींगेक तिवरे वरगांव पंचायतीचे, त्याचबरोबर KTCचे, त्याचबरोबर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हेजे सगळे, त्याचबरोबर गोवा बागायतदारचो MD हेंचे सगळ्या बरोबर मिटींग्स कंटिन्यूस जाताल्यो। महत्वाची ताजे पयलो आशिल्लें की हो जो बस स्टँड जो आसा तो इन्स्टिट्यूशनल झोन म्हणून लागिल्लो आशिल्लो। खरें म्हळ्यार तो कमर्शियल झोन म्हणून जाल्लो आसा, पूण हे सगळे काही गोष्टी सोपस्कर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, कलेक्टर, मागीर टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट सगळ्या कडून हे सगळे काही गोष्टी सेटलमेंट केल्ले आसा। पूण तरी आसतना येदो व्हडलो बस स्टँड आज जर लोकां खातीर जर लोकार्पण जर जायना जाल्यार ही खूब शोकांतिकेची गोष्ट आसा। आता दुसरे बाजून हांव वळटा, ज्या लोकांनी ह्या बस स्टँडाचें उद्घाटन केलें अशें म्हणटात ते लोक सगळे जे आसा ते मोगो पक्षा कडेन निगडीत आसात। हांव महाराष्ट्रवादी पक्ष भाऊसाहेब बांदोडकरांचो म्हणना, जे पाकिटांचे जे मोगो पक्ष जे आसात ते मोगो पक्षा कडेन ते निगडीत आसात। आणि खरें म्हणल्यार हे सगळे ज्या वेळार हांवें तुमकां स्टोरी नॅरेट केली, जे पाकिटां घेवन सगळे काही गोष्टी आज उलयतात त्याच मोगो पक्षाच्या फुडाऱ्याचेर हे काउन्सिलाचेर तांच्यांनीच आपले थापड मारिल्लो आसा, म्हणजे खाल्ले पानारूच अळशीक केल्ले आसा हे सरळ म्हजो तांचो आरोप आसा। कारण आणि एक भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो तितून आसा, म्हाका क्लिप मेळ्ळे ते प्रमाणे, पण तोवूय म्हाका दिसता पाकिटाचोच मनीस आसपाक शकता, कारण भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसा आणि सरकाराच्या अशे विरुद्ध उलोवप म्हणल्यार तो कार्यकर्तो जावपाकूच शकना। हांव एक सरकाराचो घटक जावन आसात आणि त्या घटकांतलो म्हाका सरकाराचो आणि हांव बौद्धीक विचारांचेर चलतां। कोणी तरी पेल्लेल्या, कोणी तरी फेकून दिल्ले ते खाले नंतर उलोवपाक लायले किंवा कोणाक तरी घेवन आवन ते कितें तरी केले आणि अक्षरशः तिवरे वरगांव पंचायतीचे 2-3 ते पंच सदस्य जे आसात तांकां अक्षरशः फटोवन थंय व्हेल्ले आसात अशें म्हाका कळिल्लें आसा।